गाण्याचो A7. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत सुमोया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत सुमोया. सर्वेस्पराचो करुणो सदोंगरा परोहस मोहर्तो, सर्वेस्पराचे मंदिर सगळ्या मोरासोच मोहर्ते. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत सुमोया. देवाच्या दोंगरार चडुया, ताच्या मंदिरांत सुमोया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बाबा भयणीनो, देवाचें राज आमी हांगासरूच सोदूंक जेजू आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां उगडास करता. कांय फावटी देवाचें राज खंय आसा, खंय आमी सोदतले, आमचेच भितर ही खुशालकाय वाडोवन दुसऱ्याक आमी खुशालकाय वांट्टा तेन्ना ह्या देवाचे राजाचे वांगडी म्हूण आमी दाखयता. हेंच करूंक आयज आमकां आदार करपा मागुया. ह्या मिसाचे भेटेंत लुमिना ब्रिटो हिच्या आत्मे पासत आमी मागता. सासणीक सूख तिका फावो करूं म्हूण मागुया. तेच बरोबर बरे भलायके पासत मागूंक लायता बेला बरेटो, ताच्याय पासत मागुया. आनी फावो ते मनान तयारी करून देवाचे एकामेकाचे भोगसणे मागून दूख धरून सगळीं म्हणया, हांव पातकी. सर्व देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच सांतवार मरे, सगळ्या दुर्गांक आनी भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो पशु खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात मागता. सर्व देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर. सोम्या काकूत कर. प्रार्थना. सर पुर्वेदार आनी सासणाच्या देवा, आमचो भावार्थ, बरवासो आनी मोग चडय आनी तुवें बसायल्लें तें जोडूंक आमकां फावो जावच्याक तूं फरमायताय ताचो मोग आमच्या काळजांनी पेटय. ही आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभर चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागयोन पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्यांक कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो मुणगे पवित्र सोबेचो सोडवणदार आनी मस्तक, तसोच गो आपले बायलेचें मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खालती जावन आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवांक सोगटांत खालत्यो जावंक जाय. पोतिनो, क्रिस्तान पवित्र सोबेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो, तशेंच तुमी तुमच्या पोतिनीचो मोग करतो करात। तिका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी स्तोत्र उच्चारून ताणें तिका नितळ निर्मळ केली। आपणा मुखार मोहिमेन पोरजोळीत कोट वो मिरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना पूण पवित्र आनी निश्कळंक तिका करूंक दवरचे खातीर ताणें अशें केलें। हेच परी आपलो मोग करतात तसो पोतिनी आपल्या पोतिनीचो मोग करूंक जाय। आपल्या पोतिनीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता। खंयचोच मनीस आपले कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परामर्श करता। क्रिस्तूय पवित्र सोबेताय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आनी आमी तिचे जिवे सांदे। देखून दादलो आपल्या आवयक बापायक सांडटलो आनी आपले पोतिनीक एकवटलो आनी ती दोगांय एक जातली। ह्या गुटाक खोल समजणी आसा। क्रिस्ताक आनी पवित्र सोबेक तो संबंद जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां। म्हणटच तुमच्या मदल्या जण एकल्यान आपलो मोग करता तसो आपले पोतिनीचो करचो आनी पोतिनीन आपल्या पोतीक मान दिवचो। देवाचें उतर हें। देवाचे व्हड उपकार। आमचो जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी। जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी। सर्वेस्पराची भक्ती करता ती सदांच ताच्या मार्गान चलता ती खरेंच बागी। तुज्या हातांच्या कोश्टांचें तुका खावंक मेळटलें, तूं सुकेस्त जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें। जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी। तुज्या घराच्या वण्टी भितर सुफळ दाकांचे वाळी परी फुलतली तुजी गोरखान। जैतुनाच्या फांत्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी। जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती खरेंच बागी। सर्वेस्पराची भक्ती करतल्यांक असलें भाग फावो जातलें। सगल्या तुज्या जिवितांत सियोना तावन सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं। सुकेस्त जाल्ल्या जेरुजल्यांत तुज्या नातरां पोतरांक पळोवंक तुका फावो जावं। जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता ती खरेंच बागी। उद्गार सर्वेस्पराक जोय जोय। बापा स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या दोनया, हांव तुका दिनवासता कित्याक सोर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उगते केले। सर्वेस्पराक जोय। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। तुमचे सवे आसूं। लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान। मोहिमा तुका सोम्या। जेजून म्हळें, देवाचें राज कित्या सारकें म्हणजे खंयचे वस्तूक हांवें ताची सर करची? तें सांसवाच्या बियां सारकें। एका मनशान तें घेतलें आनी आपल्या पोरसांत रोयलें। मागीर तें वाडलें आनी ताचें व्हड झाड जालें आनी वाऱ्या वेल्या सुकण्यांनी येवन ताच्या खांद्यांनी वस्ती केली। ताणें आनीक एक सांगलें, देवाचें राज कसले वस्तूक सर करूं? तें अशें, एके बायलेन आमटें घेतलें आनी 3 मापां पिठांत तें पुरलें आनी सगळेंच पीठ फुगलें। जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबडीनो, एक दीस एक बापूय आनी ताचो पूत चलून वेताना वतान एका रुखाच्या सावळेक बसले आनी थंय एक बीं ह्या रुखाचें पडलेलें तें बापायन काडून भुरग्याक दिलें. आनी भुरग्यान बापायक विचारलें, येदें झाड कशें देवान ह्या बियांत घातलें? आनी तेन्ना बापायन म्हणलें, तूं देवाची तांक हातून वळखूंक वावर. See the possibility of this tree in the seed, and that is possible only with God. देवान तें करूं येता. कांय फावटी आमचें वरिश्ट आसता ताचेर नदर वचना. म्हणल्यार एक थेंबो पळयलो जाल्यार येद्दें व्हडलें ओशन आसा, एक बीं पळयल्यार येद्दें व्हडलें झाड आसा. हाचेर नदर आमची अशी आसूंक जाय. तातूंत देवाची पदवी कितें ती वळखूंक मेळटा. फकत तर आमची नदर एका थेंब्याचेरूच गेली, फकत तर आमची नदर बियांचेरूच गेली, देवाची तांक, देवाची पदवी कितली आसा ती आमी वळखूंक विसरता. म्हणटच ही नदर दर एकल्याक आमकां असली मागया. Give us a sight where we can see not just a drop but ocean, not just time but eternity. दुसरे सुवातेर बाबडनो, ह्या बियांत तांक आसा तें झाड जावं, दर एकली आमी जावन आसा तें बीं आनी देवाचें राज बांदूंक आमकां ही तांक आसा. एक एकल्याचें व्हडतेपण वळखून घेवन देवाचें राज दर एकल्यांनी बांदूंक, तेच बरोबर आमच्या वेव्हारांत आमी घालूंक आनी कसलोय तो प्रश्न जावं, केदोय तो प्रश्न जावं, देवाक तांक आसा ताचेर जैत मेळोवन घेवंक हें वळखून घेवंक. आयज दर एकल्याक आमकां आदारान करपा मागुया. पयले सुवातेर आमची तांक वळखून घेवंक, दुसरी देवाची तांक आमी वळखून घेवंक. Every child is a bundle of possibilities अशें म्हणटा. कितें उतरतलें तेन्ना आमी नकळो. म्हणटच दर एकल्याक, ह्या भुरग्याक तांक आसा, हे बियेक तांक आसा, ते भाशेन आमकांय आनी देवाकूय आसा. हेंच सत आमच्या काळजांत रिगय म्हूण मागया. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रोसणारा, आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी तुका भेटयता. पृथ्वी निरान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां जिविताचो उंडो जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. सर्वेस्परा, सृश्टीच्या रोसणार, आमी तुका दिनवासता. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वालीन दिलान मनशाच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक जय. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पुरविदा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक, आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रार्थया. मोहिमेवन देवा आमच्या बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्याचेर तुजी दिश्ट घाल. अशें आमचे सेवे वरवीं तुका अदीक महिमा आमी दिवंक पावो. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सर पवित्र आनी सासणाचे देवा, सर्व कडेन सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासण्याची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिनवासता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी व्हडवीक बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थना करून क्रिस्तांव आमच्या सम्या वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दलभार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पवित्र, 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 दोंगराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्जूय तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता तुका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशयेन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदी ताणें उलो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काळज घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काळज, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. दुसरो उद्गार दिवन बाबार्थाचो गट परगटुया. सोमिया जेजू, आमी हो उलो खाता आनी एका सुकणें पियेता, तितले फावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण करता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. नव जिविताचो उणो आनी सोडवणेची काळज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडां लोक शेवतल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराचे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सेवेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो जर मेल्यार ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर चडीत मुखार मोल पळोवंक फावो कर. क्रिस्त भशेन आमी उगडास करता लुमिना ब्रिटो हिच्या आत्म्याची काकूत कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती बगेन दोन मितान सर्व कडेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर पदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या सर्वणाची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकवण्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळेर पडून दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशनाक रेखता तर आमकां तुजी उदार काकृतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजमुर्गी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सगळें आसूं. तुमचेय सगळें आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवं. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you in my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या संस्काराचो आमकां परिपूर्ण फोड फावो जावं. ताचे वरवीं आमकां जेजूच्या मरणांत आनी पुनर्जिवनपणांत वांटो मेळ्ळा. तर जें कुणे रुपान आमी समोर म्हूण घेतलां तें ह्या जिवितांत स्वतान आनी स्वर्गार सुपूर्णायन आमकां मेळोशें कर, क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सगळें आसूं. तुमचेय सगळें आसूं. सर्व देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून याद, क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गायनाचो अंक F6. देवाक दिनवास, देवाक आर्गां, जेजू सोगी आमकां विशय. देवाक दिनवास, देवाक आर्गां, जेजू सोगी आमकां विशय. जेजूचो पोरमोळा सगळे कडेन शिंपडत वेता जेजूचो दुपामी नवें जिवीत दिवंक लागसा जेजूचो परमळ आमी सगळे कडेन शिंपडत वेता जेजूचो